त्या खातीरूच JERCन टप्प्याटप्प्यान ही दरवाड करची अशें म्हणटा। आज फक्त 4% आसा, पूण सर्वसामान्य मनशाची जी दरवाड आसा ती फक्त 2% आसा मुद्दाम कळया। वीज दरवाड हे आमच्या हातांत ना। JERC जे कितें सांगता तें आमकां करचें पडटा म्हूण मंत्री सुनील ढवळीकर उलयले। JERC हें करपा फाटीं कारणां आसा। इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक पयसो उबारपाक लागून ही तडजोड करची पडटा म्हणून मंत्री सांगतात। तातूंत जर सोलर रूफटॉप घालत जाल्यार वीज फुकट मेळटली म्हणूनय मंत्री सांगतात। सगळ्यांनी हाचो विचार करचो म्हूण ते गोंयकारांकडेन मागता। लोकांनी वीज दर वाडल्या हे पळोवचें न्ही, मात आमचे दर हेर राज्यां परस कमी आसा म्हणूनय मंत्री म्हणटात। नमस्कार। वीज दरवाड ही आमच्या हातांत ना। आमकां JERC म्हणून जे कमिशन आसा ताच्या अंडर भारतीय हे जे आमचे सरकार आसा म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री तांचे मार्फत JERC एक्ट जाता आनी JERC जे कितें सांगता ते आमकां करचें पडटा। आतां JERC हे कित्याक करपाक सांगता, तांकां काही नॉर्म्स तातूंत आसा आनी हे नॉर्म्स कितें, जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमी 5,000-6,000 कोटीचो घेता तेन्ना तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा पयसो उबे करपा खातीर खंय ना खंय ही तडजोड करची पडटा। त्या खातीरूच JERCन टप्प्याटप्प्यान ही दरवाड करची अशें म्हटलां। आज फक्त 4% आसा, पूण सर्वसामान्य मनशाची जी दरवाड आसा ती फक्त 2% आसा मुद्दाम कळया। 4% आनी अबोव जी आसा ती 400 युनिट जाता ताका। सर्वसामान्य मनशाचे जे युनिट आसता मध्यम वर्गीय ते 400 सकल आसा। त्या शिवाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान 3 KVA जो सोलर रूफटॉप घाला म्हटला ते जर घालत जाल्यार ऑलमोस्ट वीज तुमकां फुकट मेळटा। आता 3 KVA वीज निर्मिती तुम्ही तुमच्या घरा मार्फत करतले जाल्यार तुमकां खर्च आसता 1,55,000 रुपया। हातूंत 1,55,000 गव्हर्मेंट तुमकां कितें दिता, गव्हर्मेंट 3 KVA वीज घालपा खातीर 78,000 सेंट्रल गव्हर्मेंट सबसिडी, 60,000 गोवा गव्हर्मेंट सबसिडी, म्हणजे तुमकां फक्त 25,000 रुपया बॉल्सांतले घाले जाल्यार तुमकां आ जन्म म्हणजे ज्या पर्यंत तुमचें घर आसा आनी जो पर्यंत तुमी वीज वापरतली तो पर्यंत ती वीज फुकट मेळूं शकता। आनी त्या खातीरूच आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे हे जे विजन आसा ते साकार करपा खातीर आमी आंदोलन करचे पेक्षा, टिका करचे पेक्षा आपलें जें घर आसा ताचेर ही प्रायम मिनिस्टर सूर्यघर योजनेचे हे लक्षांत दवरून 2026 पर्यंत ही योजना आसा ताचो फायदो गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो आनी त्या खातीर हांव सदांच फुडें सरतां आनी तें करून घेवपा खातीर तुमकां सहकार्य करतलो ह्या बद्दल दुबाव ना। प्रत्येक गोंयच्या लोकांनी हें लक्षांत दवरचें, वीज निर्मिती करता आसतना आमकां जी वीज येता ती सगळी जवळ जवळ 72% ही थर्मल वीज पावर आसता म्हणजे कोळशा पासून। आतां कोळशाचें जें पोल्युशन आसता तें खूब चड आसा आनी त्या खातीर ग्रीन एनर्जी तयार करपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय। वीज निर्मिती करता आसतना तरी गोश्टी आमी पळोवपाक जाय आनी हे थोडा रेट वाडलो म्हणून लोकांनी पळोवचें न्हय, कारण आमचे रेट जे आसा आमचे रेट 2 रुपया 20 पैसे वयर ना 100 युनिटां। 2 रुपया 20 पैसे ज्या रेट आमचे आसा ते बाकीचे स्टेटीन जर पळयत आमी 5 रुपया आसा आनी 400 युनिटा वयले रेट जे आसा ते 9 रुपया आसा। आमचे 400 वयले रेट 5 रुपया 60 पैसे आसा। हाचे वयल्यान सिद्ध जाता गोंयांत जी वीज दिता आमी ती खूब कमी प्रमाणात लोकां पर्यंत पावयता, कमी रेटीन लोकां पर्यंत पावयता। देव बरें।